Honorable Speaker, if you see the first question, A. In A. Ammulla, list of all defects identified in Kala Academy after the renovation and the details of the action taken to rectify the defects. Answer Kit Dilamka, the works of renovation of Kala Academy complex has been completed and handed over on so-and-so date. Contract defect last period 3 years. And any defects will be attended. We had specifically asked list of all defects identified and the renovation and the details of the action taken to rectify the defects. Now, Honorable Speaker, that is the first part of it. PWD claims that there was no substandard works carried out. That is in answer to LAQ 38 dated 16 July 2024. On acoustics, PWD replied that presently no such issues are noticed in the main auditorium hall. But Michael Lobo himself has said that even he had to pay money for sound system hired from outside. On the leakage issue, on 19th May 2024, pre-monsoon rainwater disrupted a theatre show at the 900-seater auditorium. And to Alish Rizna Lawrence, LAQ dated 16/7/24, PW replied there is no leakage from the roof of the auditorium. My question is, do you think that the PWD is doing a shoddy job and now trying to deny and cover up his mistakes? Do you accept the PWD assessment that there are no defects, no leakages, and nothing wrong? Speaker sir, specifically तुमकां कितें जाय तुमी जे म्हटलां पळय न्ही आमी एट प्रेजेंट ज्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान काम करून घेतला तेजो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड फुडली 3 वर्सां खातीर आसा आनी तेजो मेंटेनन्स पिरियड जो आसा तेका फुडल्या 5 वर्सां खातीर आसा. एट प्रेजेंट अकॉर्डिंग टू डॅट मायनर प्रॉब्लेम्स जे आशिल्ले ते तेज्या कडल्यान रेक्टिफाय करून घेतले आनी फुडली 3 वर्सां त्या कला अकादमीच्या स्ट्रक्चराचे मेंटेनन्स जो आहा पळय न्ही तो सेम कॉन्ट्रॅक्टर्स करतलो. अकॉर्डिंग टू डॅट फॉर युअर इन्फॉर्मेशन्स म्हणजे हाजी स्टेबिलिटी जी आसा पळय न्ही IIT मुंबय हे काम कन्सल्टन्सी जी आसा IIT मुंबय हे करताले आनी कंप्लीट जाल्या उपरांत ताजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हाजो रिपोर्ट IIT मुंबय कडल्यान हांवें घेतला आनी इन केस जाय आसत जाल्यार IIT मुंबयचो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही परत एकदा स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी दिवपाचो आय विल सबमीट यू. काम कंप्लीट जाल्या उपरांत IIT मुंबयचे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीची सर्टिफिकेटूय बी की स्ट्रक्चरली काम जे ओके जाल्लें आसा हें दिलां. दुसरे स्पीकर सर अकॉर्डिंग टू देम म्हणजे एकॉस्टीकचो जो तुवें विशय सांगलो पळय न्ही एकॉस्टीक विशय काही चेंजीस जे चार्ल्स कोरिया हांच्यांनी सजेस्ट केल्ले पळय न्हू तेंचे करस्पॉन्डन्स आसा म्हजे कडेन की अकॉर्डिंग टू डॅट जे कलर फ्रेम्स आनी बाकीचे फॉर द एकॉस्टीक पर्पज तेय बी तेंच्यांनी रेक्टिफाय केल्या कारण हें काम जरी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान केलें आसत जाल्यार फॉर द एकॉस्टीक कन्सल्टन्स तेंच्यांनी दुसरो अपॉयंट घेतलो तुका नांव जाल्यार दिता हांव आनी अकॉर्डिंग टू तेंच्याच कन्सल्टेशनान जे चेंजीस आनी रेक्टिफाय करून तेंच्यांनी दिवपाक जाय पळय न्ही अकॉर्डिंग टू सजेशन्स ऑफ द चार्ल्स कोरिया तेंचे करस्पॉन्डन्सूय आसा सो दे हॅव सबमिटेड एंड दे हॅव रिपेर्ड. Honorable Speaker, see, I appreciate what is being said, but Kizala, when we say A, B, C, D defects ahat, that you can say whether they are major or they are minor. But when we point out and ask you questions relating to defects, I think you can list out. Then if it's not of this contractor, it's because the entire design has to be changed or we have to substitute this equipment with another. That also can be told. Then you can say, all right, they are not responsible. We are getting new equipment. But I don't understand only one thing. I want a clarification. Charles Korea Mello. So who is the one who gave you this thing? It is a foundation. Foundation, because you said Charles Korea and Sangla. That's why. No, sorry. It is foundation. Foundation. Yeah. Speaker sir, हांव जस्ट आनी एक एड करता. कला अकादमी जी आसा पळय न्ही हें काम करच्या पयलीं तेंचे पयले कशें आसा फ्रॉम द ग्रावंड लेवला वयल्यान 150 मिटर्स तेजे ग्रावंड लेवला वयल्यान सकयल आशिल्ली सो डॅट पयले 4 रो जे आशिल्ले पळय न्ही पावसान फ्रॉम जून जुलय आनी ऑगस्ट ऑलवेज थंयसर उदक भरून उरतालें. जून जुलय ऑगस्ट ह्या 3 म्हयन्यांक एकूय प्रोग्राम जो आशिल्लो पळय थंयसर घेवपाक मेळनाशिल्लो आनी आतां रेक्टिफाय केल्या उपरांत थंयसर भितर उदक कशाच पद्दतीचें उदक जें आसा पळय न्ही ह्या पयल्या 3 रोवन येयना आनी इवन दो इन द पावसांतल्या म्हणजे ह्या 3 म्हयन्यांक सुद्दां थंयसर वेगवेगळे कार्यक्रम ते घेवपाक मेळटा. स्ट्रक्चरली आनी बाकीचे सगळे जे हे आसा कला अकादमी बांदलेली 1980 आनी ताज्या उपरांत ताका मेजर भितर थोडेशे चेंजीस केले 2003 तूं म्हटल्या त्या प्रमाणे बाब चिराग जैन ओके तो कन्सल्टंट आशिल्लो ताज्या उपरांत नाशिल्लो हय 2020 IIT हैदराबाद हांच्या कडल्यान ताजो रिपोर्ट करून घेतलो. IIT हैदराबादातूय सांगलें की ताका स्ट्रक्चरल जे आसा पळय न्ही डेमॉलिश करूं नाका
चार्ल्स कोरियांचें सजेशन आशिल्लें डेमोलिश करूं नाका, कारण तेजे वयलो लेयर जो आसा पळय न्ही म्हणजे वॉटरप्रुफींगचे खूब व्हडलो जाल्लो आसा, त्या खातीर तो कंप्लिटली काडचो, वॉटरप्रुफींग परत करचें, हे तेंचेय सजेशन्स आसा. अकॉर्डिंग टू डॅट ते सगळे लेयर, कारण तेजो लोड बेरिंग हे खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागलें, ते सगळे काडून जे मेन ऑडिटोरियम हांगा पळय न्ही ताका परत एकदा वॉटरप्रुफींग केलां. रिगार्डींग जी आउटर स्टेज पडली ताज्या बद्दल इट इज अ कोरोडेड, हे सजेशन्स IIT मुंबय आनी IIT हैदराबाद हांच्यांनी पयलीं बी दिल्ले, ते कोरोडेड जाल्ले स्ट्रक्चर. त्या स्ट्रक्चराचेर कसलेंच काम प्रेझेंट कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही तेणी कसलेंच काम त्या स्ट्रक्चराचेर करूंक नाशिल्लें. ओके. दीनानाथ मंगेशकर हॉल, दीनानाथ मंगेशकर सभागृह जो मेन सभागृहाच्या हातूंतल्यान पयले 6 रो जे आहा पळय न्ही हितूर एक पावल भर उदक हे सदांच पावसांत भरून उरतालें. हे हांव सांगना, कोणूय जो कला अकादमींत थंय वयता ह्या सगळ्या जाणांक खबर आसा की पयलें उदक जें तें भरून वतालें, आनी आतां जर वचून पळयत जाल्यार थंयसर कसलेंच मेन ऑडिटोरियमान उदक येना.